सेशन जे आसा गोवा युनिव्हर्सिटीच्या आवारान फॅकल्टी एन्क्लेव कॅन्टिना कडेन ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी मुद्दाम आपयल्या. ताका खूब कारणां आसात आनी म्हजे बरोबर म्हजे गुटाचे मेंबर्स, एक्झिक्युटीव कमिटीचे मेंबर्स आसात, सेक्रेटरी आसा, ट्रेजरर आसा, वायस प्रेसिडेंट आसा, बाकीचे एक्झिक्युटीव मेंबर आनीकूय येवपाचे आसात. आज ही मुद्दाम प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हटल्यार फाटली 2 म्हयने गोंय विद्यापीठ खूब चर्चेन आसा आनी थोड्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्यात, थोड्यो एक वायट कश्यो अश्यो गोश्टी गोवा युनिव्हर्सिटीच्यो नांवान खूब कडेन आज पब्लीश जातात. आनी गोवा युनिव्हर्सिटी टिचर्स असोसिएशन म्हणून आमची जी संघटना आसा, जी टिचरांची संघटना आसा, तेजे व्यू पॉयंट्स ह्या सगळ्या गजाली कडेन कितें आसा हेजेर आमी सगळ्यो चर्चा केल्यो आनी थोड्या गोश्टींनी आमकां कमेंट करपाक जाय म्हणून ही कॉन्फरन्स आमी हांगा आयज आपयल्या. तर सगळ्यात पयलीं सांगूंक सोदता की गोंय विद्यापीठ हें आज परत एकदां A+ ही रँक घेवन नॅक ग्रेडिंगान आज एक बरी युनिव्हर्सिटी देशांतली म्हणून मुखार सरल्या आनी तेजो आमकां सगळ्यांक आनंद आसा. आमचे सगळे फॅकल्टी मेंबर ह्या हेका लागून खपल्यात. रायट फ्रॉम ऑथॉरिटीज, फॅकल्टी मेंबर्स, नॉन टिचींग स्टाफ सगळ्यांनी मेळून काम केलां आनी एक बरो हो जैतिवंत अशें आमकां मेळ्ळां आनी तेजोय आनंद आसा. दुसरें आमचो आनी एक फॅकल्टी, एक बरो संशोधक प्रोफेसर कौस्तुभ प्रियोळकार हाका आज UGC डायरेक्टर डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमीक एनर्जी कन्सोर्शियम म्हणून जो आसा ताजो तो प्रमुख संचालक म्हणून आज 1 तारखेच्यान थंय रुजू जाला आनी ही आमकां एक भुशणास्पद अशी गोश्ट आशिल्ली. एक बऱ्यापैकी संशोधक फिजिक्स डिपार्टमेंटांतलो आज तो थंय पावला. आमी ताजेंय कौतूक पयर आमच्या जनरल बॉडी मिटिंगेन केलें. सो हेजे पळय ह्या फाटल्या दिसांत आमी एक आमची जनरल बॉडी मिटींग घेतली आनी त्या जनरल बॉडीन आमकां एक हें दिलां, मॅन्डेट दिली की तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमची जी बाजू आसा आनी थोडे जे गैरसमज आसात गोंय विद्यापीठा बाबतींत वा गोंय विद्यापीठाच्या टिचरांच्या बाबतींत वा हांगा कितें घडटा ताचेर ते थोडे पयस जावपाक मदत मेळटली. सो हातूंतले 2 मुख्य मुद्दे जे आसात ते म्हटल्यार एक जो एक फाटल्यानी डोमिसायलचो जो इश्यू जालो, आमचेच वायस चान्सलर प्रोफेसर हरिलाल मेनन आनी एका पेपराक इंटरव्यू दिली आनी तातूंतल्यान अशें मत जालें की गोंय विद्यापीठान जे गोंयांतले शिक्षक आसात म्हणजे डोमिसायल क्लॉज वापर करून म्हणजे ऑटोमॅटिकली गोंयकार जाले, तांचे जे हांगा आसात ताका लागून आमची युनिव्हर्सिटीची रँकींग घसरता असो स्टेटमेंट आयलो आनी तेजेर मागीर खूब बोवाळ जालो प्रेसान बी. आनी त्याच अनुशंगान मागीर बाकीच्यो थोड्यो गोश्टी ज्यो युनिव्हर्सिटीन इंटरनल लेवलाचेर चालू आशिल्ल्यो, चवकश्यो वा आनी कितें गैरप्रकार अशे जे म्हणटाले ताजे बाबतींत तेय मागीर प्रेसान चड मोठ्या प्रमाणान गाजपाक लागले आनी एका तरेची मिडिया ट्रायल जावपाक लागली आनी तातूंतल्यान खूब गोश्टी बऱ्यो वायट जावपाक लागल्यो. सो ताजेर आमी विचार करपाक आमची मिटींग आपयली. त्या दिसांनी नॅक विजीट आशिल्लें म्हणून आमकां थोडे दीस लागले हे सगळे एक्शन घेवपाक. आमी मागीर वायस चान्सलराक मेळ्ळे, आमी थोडे प्रेस नोटी काडले, पूण परत मागीर जनरल बॉडी मिटींग आपयली आनी तेजे नंतर दुसरो जो आनी एक विशय आसा तो म्हटल्यार सद्या जे गाजता ते हांगा थोडी कॉलेजां शिफ्ट जावपाची आसात, गव्हर्मेंट कॉलेजीस. त्याच बरोबर आज पब्लीक युनिव्हर्सिटीचे बील आयला, प्रायवेट युनिव्हर्सिटीचो हे वाडटा. सो हाजेर आमचें मत जें कितें आसा तेंय आमी विचारान घेतलें आनी ताजे बद्दल तुमकां हांव म्हायती आज दिवपाक ही प्रेस कॉन्फरन्स. आनी टायम वगडासना मेन म्हटल्यार जो विशय डोमिसायलाचो विशय जो वायस चान्सलरान आमचे काडलो आनी तांणी जे स्टेटमेंट केलें. सो पयली गजाल आमी ताजी एक अपॉयंटमेंट घेतली, तांचे कडेन मेळ्ळे, तांकां विचारलें की ह्या बाबतींत तुमचें कितें मत, म्हणजे कितें तुमकां सांगपाचें आशिल्लें. कित्याक जनरल परसेप्शन भायर अशें जालें की गोंयांतले टिचर आसात ते हांगा म्हाका दिसता तेंचें कंट्रिब्युशन चड जायना आनी ताका लागून गोंयचो रँकींग जो आसा तो घसरता. पूण जर तुमी तेजेर फाटोफाट म्हणजे त्याच आठवड्याक आमची नॅक विजीट जाली आनी गोंयांत केन्नाच मेळनाशिल्लो तसो नॅक रँकींग आमकां A+ मेळ्ळी. हेजो जर हेच टिचरांनी काम केलां, बाकीचे सगळ्यांनी, हेच म्हणजे फक्त गोंयकारूच न्हय, बाकीचे जे आमचे टिचर आसा, पयलींचे सिनियर टिचर आसा वा गोंया भायले जे शिक्षक आसा ते सगळ्यांनी मेळून काम केलां म्हणून हो रँक मेळ्ळा. सो हो पयलो म्हणजे ऑटोमॅटीक ही जाप सगळ्या लोकांक कळ्ळी की जें कितें एक परसेप्शन आशिल्लें की गोंयकार टिचरांचे परफॉर्मन्स बरें जायना हें जालें. तेणी आमकां कितें सांगलें की आपणें जे स्टेटमेंट केलें तें अशे तरेन केल्लें की जे आमचे सिनियर जे लेवल प्रोफेसर आसात ते आतां ह्या वर्सांनी रिटायर जावपाचे आसा, फर्स्ट बॅच बी जी आशिल्ली ती.
आणि जे नवीन टिचर हालींच जॉईन जाल्या कित्याक आमकां एक तरेचो परफॉर्मन्स बेज जो प्रमोशन मेळटा तातूंत तुवें थोडी अमकीच वर्सां काम करपाक जाय, अमकेच स्टुडंटांक गायड करपाक जाय, पेपर पब्लीश करपाक जाय, हे सगळे क्रायटेरियान बसपाक आतांच्या टिचरांक थोडो वेळ लागतलो. म्हणून आपल्याक एक चिंता दिसल्या आनी ते जावपाना आनी एखाद वेळ आमची रँकींग घसरपाक शकता हे आपणें ताका लागून म्हटलेलें. सो आमी आनी ताका लागून ताका दिसतालें की डोमिसायल रिलॅक्स करून प्रोफेसर लेवल मनीस हांगा अपॉयंट करप भायले आनी ते वाडप. पूण तें इतकें सोंपें जायना हें आमी तांकां सांगलें आनी ऑल्टरनेटिव्ज दिले की आमी ह्या हेजेर सहमत ना, आमकां हे क्लॉज रिलॅक्सेशन करपाची हें ना, कित्याक हें आमचें एक्चुली हातान ना, हे सरकारान दिल्लें क्लॉज आसा आनी तेजो फायदो घेवन आज गोंयान आमच्या युनिवर्सिटीन कितलेशेच टिचर जॉईन जाल्या आनी ते टिचर आज बरे पैकी काम करतात. त्याच बरोबर आमचे पयलींचे टिचर आसा गोंयचे वा गोंया भायले जे डोमिसायल क्लॉज लावचे पयलींचे आसा तेवूय बरें काम करतात. आनी ताका लागून हितून डिफरन्शिएट आमी करपा जायना, आमी सगळे एकठांय आसात. जो टिचर हांगा जॉईन जाता तो आमचो, फक्त अशें दाखोवन दिवं जायना की गोंयचे टिचर बाबा कॉम्पिटंट ना वा भायले टिचर रिसर्च करना. कित्याक दुसरो मुद्दो जो जालो की तांचे जे स्टेटमेंट येतकूच हांगा खूब जाणांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, राजकारण्यांनी घेतली, प्रेसान कितें कितें येवपाक लागले, पॅनल डिस्कशन जालें आनी थोड्यांनी आमचे जे पयलींचे सिनियर टिचर जे गोंया भायले हांगा आसा, स्थायीक जाल्या कितलींशींच वर्सां, हांगा तेणी बरे पैकी काम केल्लें आसा, तांकां टार्गेट करपाक तांची थोड्यांची नांवां घेवन हाजो रिसर्च झिरो आसा, ताणें कांयच करूं ना अशें जेन्ना जालें तेन्ना दुसरे ही बाजू म्हणजे आमचे हे टिचरूय दुखावले. म्हणजे दोनूय सेक्शन ऑफ टिचर्स, जे गोंयकार टिचर हांगा आसा आनी जे गोंया भायले इतले वर्सां तेणी तन मन धन हांगा खर्चून हांगा रावल्यात, बरे बरे भुरगे तांणी घडयल्यात, तेवूय दुखावले. ताजेर आमी जी मिटींग घेतली तेन्ना आमी डिसायड केलें की वी वील इश्यू अ स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन टू दीस स्टेटमेंट आनी आमी त्या ज्या कोणे कोणे हे स्टेटमेंट केले आमी तांचे कडेन चॅलेंज केली तांकां की तुमी प्रूफ करून दाखया की हे जे सगळे टिचर आसात तेणी कांयच काम करूं ना. काम करप, तांचें संशोधन करप, शिक्षण क्षेत्रांत काम करप, हे वेगवेगळे गोश्टी आसात आनी प्रत्येक गोश्टींनी कंट्रिब्युशन वेगवेगळे तरेचें आसता. सो म्हाका दिसता ती चॅलेंज तशें कोणेच मागीर आमकां कांय दाखोवनूय दिवना आनी आमचे कडेन डेटा आसा पूण तो डेटा हांगा मांडपाक आमकां तशें बरें दिसना. पूण जे कोण हांगा युनिवर्सिटीन काम करतात आपल्या कुवती प्रमाणे, आपल्या क्षमते प्रमाणे काम करतात आनी तांचेर म्हाका दिसता क्वेश्चन उबारचे पयलीं लोकांनी स्टडी करची पडटली. तांणी काम कितें म्हणजे इन्क्लुडींग आमचे इनसायड जे ऑथॉरिटीज आसा तांणीय बी आनी आउटसायड जे मिडिया वा आनी पॉलिटिशियन आसा तांणीय बी. सो हांव आमच्या मिडिया भावांकूय सांगूंक सोदतां की सगळो रिकॉर्ड इज ऑनलायन. तुमकां आनी इवन नॅकाचें जें आसता सबमिशन जे आसता आमचे पियर रिपोर्ट बी, तो सगळो ऑनलायन आसा. यू कॅन सी द कंट्रिब्युशन ऑफ टिचर्स. आमचे संशोधनाचे सगळे डिटेल्स ऑनलायन आसात, सगळे आसा आनी तुमी पळयात शिक्षणाच्या बाबतींत, संशोधनाच्या बाबतींत आमचे टिचर परफॉर्म करतात. आतां ह्या गोश्टीचो हे करतनाच थोडे दोन ज्यो गोश्टी आनी एक प्रसंग म्हटल्यार जाता, जे एक प्रसंग ऑलरेडी प्रेसान पयलीं आयिल्लो, ताजेर परत बोट दवरून थंयच्यान परत युनिवर्सिटीक टार्गेट करपाचो प्रयत्न जालो आनी त्याच बरोबर युनिवर्सिटीकच न्हय ते कन्सर्न एका टिचराक वा स्टुडंटाक वा ओवरऑल युनिवर्सिटीच्या टिचरांचेर परत एक प्रश्न आयलो की हांगा एग्जामी सारक्यो चलनात, हांगा पेपर लिकेज जाता, हांगा कोण कोणाक हेल्प करता. आतां हेतूनय आमचो म्हणणें म्हणजे अशे जेन्ना प्रकार जातात ते ऑलरेडी जे कितें एलिगेशन कोणाचें आशिल्लें, कोणें कंप्लेन केल्या तेवूय टिचरूच, कंप्लेनंट टिचर, ताजो एक्यूज जो कोण आसा म्हणजे कोणाक ताणी एक्यूज केला ही इज ऑल्सो टिचर, एखाद्या स्टुडंटाचें नांव आसूं. आमकां त्या भानगडीन एक्चुली पडपाक मेळना ह्या अशा विशयांनी, कित्याक दीज आर मॅटर ऑफ एज पर एक्ट जें कितें आसा तें. सो आमी ताजेर कमेंट करूंक शकना आनी आमी कोणाकूच गुन्यांवकारी वा कोण दोशी ना हेंवूय म्हणपाक शकनात, कित्याक मॅटर वील टेक इट्स ओन कोर्स ऑफ टायम इन्व्हेस्टिगेशन आनी ज्या तरेन तें इन्व्हेस्टिगेशन चलपा जाय तें चलता, तितून गव्हर्मेंटाची इन्क्वायरी करता. सो आमकां ताजेर कांयच कमेंट करपाक मेळना. पूण आमची एक हें आशिल्लें स्ट्रॉंग की डोंट डू कॅरेक्टर एसेसिनेशन, डोंट डू मिडिया ट्रायल. जी जशे तरेन ते मॅटर जगा मुखार आयले, इन्क्लुडींग नॅशनल लेवलाचेर पावले आनी थंय पेपर लिकेज जाला. तुमकां याद आसतली की व्हायस चान्सलरान स्वताच म्हणलां की थंय पेपर लिकेज जावना, पूण हांव त्या हितून वचना कित्याक अगेन फॅक्ट फायंडींग कमिशन वॉज देर आनी इन्क्वायरी आमची चालू आसा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसात त्यो आमी कांयच करपाक शकना तातूंत. आनी कोण दोशी आसत वा ताजेर कितलो क्वांटम ऑफ पनिशमेंट एज पर हीज गिल्ट
ऑर क्रायम वॉट एवर इट इज वील बी गिवन. आमकां तितून कोणाचेर चडूय हें करपाक अन्याय करपाक जायना गरजे भायर वा कोणाक रिलॅक्सूय करपाक जायना. सो आमी त्या बाबतींत कांय म्हणना. पूण त्या घटनेचो इतको वापर जालो आनी आमकां हांगा खूब मानसीक त्रास जालो टिचरांक, स्टुडंटांक, पेरंटांक. आनी ताका लागून म्हाका दिसता मिडियान आनी कांय स्पोक्समॅन जे आसात पॉलिटिकल पार्टीची तांणी गोवा विद्यापीठाच्या बाबतींत वा शैक्षणीक संस्थाच्या बाबतींत इन जनरल उलयतना मातशें सांबाळून उलोवपाक जाय. एक जे एक युनिवर्सिटी सारक्या एका संस्थेची प्रतिश्ठेक धक्को लागो जायना. थंयच्या टिचरांचो मान सन्मान वा बाकीचे जे कितें आसा तेंचें काम हाची दखल घेवन जे कितें स्टेटमेंट करपाक जाय वा आमच्या हांगसरली जी सिस्टम आसा ती कशी चलता हें पयलीं खबर आसपाक जाय. आतां त्या इशून हांव चड सांगना पूण पेपर लिकेज म्हणल्यार कितें हाजेरूय खूब डिस्कशन जावपाक शकता की एक्सटर्नल एग्जाम, इंटरनल एग्जाम ह्यो गोश्टी. पूण हांव त्या बाबतींत उलयना कित्याक आतां तो टायम ना. पूण जे कितें इन्वेस्टिगेशन आमी एज अ टीचर असोसिएशन आमी पळयतात की जे इन्वेस्टिगेशन चालू आसा ते म्हाका दिसता चालू आसा. आमी फक्त इमिजिएटली जेन्ना आमच्या एका टिचर कलिगाक सस्पेंड केलो तेन्ना आमी वायस चान्सलराक मेळपाक गेले एज अ असोसिएशन. आमी तांकां विचारलें की ताका सस्पेंड कित्याक केल्या. ताणें सांगलें आमकां कितें आमचो क्वेश्चन आशिल्लो एक कोणी समज कंप्लेन घालता खंय तरी न्यूजपेपर हितून पुलीस स्टेशनार न्यूजपेपर येता. बेस्ड ऑन दॅट कंप्लेन इफ यू सस्पेंड समबडी देन एनीबडी कॅन बी सस्पेंडेड. फाल्यां आनी कोणाचेर कंप्लेन आयली ताका सस्पेंड करतले. आमचो कंटेन्शन तो आशिल्लो. वी वर टोल्ड दॅट युनिवर्सिटी हॅज टेकन लिगल एक्शन. सो आमी सांगलो ओके तुमी लिगल एक्शन घेतला, लिगल एडवायस तो घेतला आनी जर गेल्या तुमी मुखार वी वील सी लेटर वॉट इज टू बी डन. पूण कोणाचेरूच अन्याय जावं जायना हो आमचो आग्रह आसा. आनी त्या जो कंप्लेनंट आसा ताकाय जस्टीस मेळपाक जाय, जो कोण आज अक्यूज आसा वा ताकाय जस्टीस मेळपाक जाय. आनी वी शूड नॉट ट्रीट एनीबडी गिल्टी अंटील इज प्रोवन. सो दॅट वॉज वॉट वी वॉन्टेड टू से. पूण जालें कितें की फाटल्या दिसांनी जेन्ना गव्हर्मेंटान एक इन्क्वायरी कमिटी एक ज्युडिशियल आनी बाकीचे एक्सपर्ट करून केली ताजो इन्क्वायरी रिपोर्ट एज पर प्रेस सबमीट जालो हें आमी आयकलें. तो सबमीट जालो त्याच दिसा एका पेपरान ताजे म्हणजे सेयींग दॅट हो रिपोर्ट आसा, ह्या रिपोर्टान अमको दोशी आसा हे नांवां सकट, टिचराच्या नांवा सकट, कोणें कंप्लेन केली त्या टिचरांच्या नांवा सकट आनी कोण स्टुडंट इनवॉल्व आसा त्या स्टुडंटाच्या नांवा सकट आयलो. हाजेर आमचो आक्षेप आशिल्लो. आतां जर रिपोर्ट सबमीट जालो आनी एका पेपरान आयलो बाकीच्या पेपरांनी तो कित्याक येवना? तो रिपोर्ट कोणें थंय दिलो? गव्हर्मेंटान दिलो, रिलीज केलो काय आनी कोणें रिलीज केलो? हाजेर इन्क्वायरी जावं आशिल्ली. जेन्ना आमी म्हणटात की पेपर लिकेज जर जाली हांगा आनी ताजेर जर ही इन्क्वायरी आसा जाल्यार हो रिपोर्ट कसो लीक जालो ताजेरूय इन्क्वायरी जावपाक जाय. सपोज जर तो रिपोर्ट सबमीट केला पब्लीक जाला जाल्यार आमकांय पळोवपाक मेळपाक आशिल्लो. सो वी कॅनॉट कमेंट ऑन ऑथेंटिसिटी. आमी म्हणटात आज एज ऑन टुडे दॅट रिपोर्ट इज फेक. इफ इट इज ऑथेंटीक देन वी आस्क गव्हर्मेंट ऑर एनी अदर ऑथॉरिटी टू फायंड आउट हू हॅज लिक्ड इट अँड ताका कितें तरी जे पनिशमेंट आसा ते तांकांय मेळपाक जाय. सो हो जो विशय आशिल्लो कित्याक तो लिकेज जातकूच म्हणजे तो पेपरार येतकूच अशें जालें की थोड्या ह्या हितूंतल्या इनवॉल्व आशिल्ल्या एका टिचराक खूब धक्को बसलो. तेवूय आमी पेपरार वाचला. तो आनी खंय गेलो हें जालें. सो ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड आनी कन्सिडरींग दॅट इन्क्वायरी इज गोईंग ऑन अशें जेन्ना मदीं मदीं अशें इंटरफियरन्स जाता प्रेसाचें केन्ना केन्ना चड हस्तक्षेप जाता ताका आमचो आक्षेप आशिल्लो. आनी जनरल बॉडी मिटिंगेनूय आमकां म्हणजे सांगूंक सोदता आमकां एक्चुली वी वॉन्ट प्रेस टू पब्लीश वॉट एवर इज गूड बॅड ऑल वी डोंट हॅव एनी इशू. पण अननेसेसरी हॅरसमेंट जी जाता ती जावपा जायना अशी म्हाजी तुमचे कडेन विनवणी आसा. आनीक इन्क्लुडींग इवन वी वर एडवायज टू गो फॉर एडिटर्स गिल्ड फायलिंग अ कंप्लेन ऑर प्रेस कावन्सील ऑफ इंडिया आनी ताजे आमी वी आर स्टडींग ऑल दीज एस्पेक्ट्स. पूण म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी हेजेर विचार करपाक जाय. आनीक जशें पोर्ट्रे जाता ते एक्झॅक्टली तशें ना. मॅटर्स वील कम आउट, इट वील बी क्लियर आनी ऑल लिगल रिकोर्स आर अवेलेबल. दुसरो आनी एक जो इव्हेंट आशिल्लो तो म्हणजे आनी एक स्टुडंटाचो इव्हेंट तातूंतय परत टिचरांचेर आक्षेप आयलो. थंय परत वी कॅनॉट टॉक अबावट वॉट एक्झॅक्टली हॅपन. पूण ताजेरूय बाबतींत म्हाका दिसता खूब अतिरंजीत अश्यो बातम्यो पेपरांनी पसरल्यात आनी खरी गोश्ट कितें आसा ती आमकांय वी डोंट नो अँड वी कॅनॉट कमेंट ऑन इट. पूण म्हाका दिसता ताजो इतको परिणाम जाता की जनरल समाजाचेर, पेरंटाचेर, भुरग्यांचेर आनी तांकांय एक भिरांत दिसता अरे हांगा कितें तरी चल्लां. आमी सांगूंक सोदता एज अ टीचर वी आर व्हेरी रिस्पॉन्सिबल.
खंय एक दोन घटना समजा जाल्यो जाल्यार सुद्दां देर आर चॅनल्स टू करेक्ट दीस, रेक्टिफाय इट अँड फायंड आउट वॉट हॅज हॅपन. पूण हेजो अर्थ असो न्ही की युनिवर्सिटीन हे सरसकट सगळ्यो गोष्टी अश्योच चल्ल्यात. आज युनिवर्सिटींतले खुबशे भुरगे हांगा शिकून व्हडल्या व्हडल्या पदांचेर पावल्ले आसात, डिसिजन मेकर जाल्ले आसात, तांकां युनिवर्सिटी कशी चलता ती खबर आसा. सो म्हाका दिसता हाजेरूय सांबाळून म्हाका दिसता सगळ्यांनी कमेंट वा बरोवपाची गरज आसा. आनी जो टायम कितें एका रातीन कोणाक आमी गिल्टी करपाक शकनात वा कोणाक निर्दोश शक्य करपाक शकना. इन्क्वायरी हॅज टू टेक प्लेस आनी चड जेजेर अक्यूज आसा ताका तर चडूच टायम जायो टू प्रूव दॅट ही इज नॉट गिल्टी. सो म्हाका दिसता इतके फास्ट खंयच्योच गोष्टी जावपाक शकनात. आनी मदीं भुरग्यांच्या एग्जामी आसतात, मदीं वेकेशन आशिल्लें, सो ताका लागून थोड्यो ज्यो डिले जातात त्यो डिले धरून फुडें म्हाका दिसता हो इन्क्वायरी प्रोसेस चलतलो. आनी तो कित्याक आमी आमचेच शेवटी टिचर थंय मेंबर असतात, एक्सपर्ट्स असतात, आनी जे कितें ते करतात दॅट विल बी इन फ्रंट ऑफ एवरीबडी अँड दॅट कॅन बी चॅलेंज, दीट कॅन बी एक्सेप्टेड. इट इज अप टू द कन्सर्न पीपल. पूण म्हाका दिसता हेज्या बाबतीन पयलींच शिता फुडें मीठ खावपाचो जो प्रकार चल्ला आनी मिडिया ट्रायल जी चल्ल्या ती म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. आनीक डेली सेन्सेशनल न्यूज अशी म्हाका दिसना ह्या युनिवर्सिटीन अश्यो डेली सेन्सेशनल न्यूज दिवपाक आनी ब्रेकिंग न्यूज दिवपाक मेळटल्यो. पूण एक रिस्ट्रेंट वी रिक्वेस्ट अवर प्रेस ब्रदर्स अँड सिस्टर्स टू हॅव दॅट रिस्ट्रेंट. थिंक दॅट दीस इज युअर युनिवर्सिटी, वी आर ओन्ली अ कस्टोडियन ऑफ दीस प्लेस, वी ऑल्सो प्ले अ रोल. पूण म्हाका दिसता ओवरऑल गोंयच्या प्रतिश्ठेक बाधा फावो सारकें कांय करपा जायना. ही आमची तुमचे मार्फत सगळ्या कडेन विनवणी आसा. इवन लोकांक सुद्दां आमकां अशें सांगन दिसता की वी आर टेकिंग ऑल दीस थिंग्स सिरियसली मोमेंट वी कम टू नो अँड ऑल थिंग्स आर देन इन प्लेस आनी इट वील हॅपन इन द वे इट शूड हॅपन. तिसरी जी गोष्ट आशिल्ली जी आनीक आमकां म्हणजे गोंयच्या विद्यापिठाच्या अस्तित्वाक आज एक मारक ठरपा सारकी गोष्ट. आनी सिन्स टीचर्स आर द प्रायमरी लायक से अबाउट गोवा युनिवर्सिटी, वी आर थिंकींग अबाउट इट. ज्यो गोष्टी आतां फाटल्यानी चालू आसात, प्रायवेट युनिवर्सिटी गोंयांत खूब येवपाक लागल्या, तांकां लागून वेगळे वेगळे संशोधन कायद्यान परत परत सुरू आसा. आजून एकूय फंक्शन जावना, पूण म्हाका दिसता अंदू फंक्शन जावपाची शकता. आनी आमी तांकां अपोजूय करूना, पूण अनड्यू फेवर्स ह्या प्रायवेट युनिवर्सिटीक गव्हर्मेंटान दिवचे न्हय. आनी जे कोर्सीस आमचे जे चालू आसात गोंय विद्यापिठान आसूं वा कॉलेजींनी आसूं ते कोर्स आनी जे टीचर गोंय सरकारानूच अपॉयंट केल्ले आसा तांकां आनी तांच्या भविश्याक मारक ठरता अशी एक्शन गोवा गव्हर्मेंटान घेवची न्हय. हो पयलो प्रश्न, हो पयलो एक रिक्वेस्ट आसा अबाउट प्रायवेट युनिवर्सिटीज. दुसरो मागीर जो प्रश्न आशिल्लो तो पब्लीक युनिवर्सिटी. आतां पयरूच जे बील डिस्कस जालें विधानसभेत, सो आमी सिन्स द बील इज ऑलरेडी नाव गॉन टू सिलेक्ट कमिटी, पूण तातूंतली प्रावधानां आमी पळयलीं आनी आमकां म्हाका दिसता ती खुबशी मारक ठरपाची आसात. आज गोंय हें ल्हान प्रदेश, गोंयान हार्डली एक 70-75 कॉलेजी आसा, ती गोवा विद्यापिठाच्या अंडर चालू आसा. आज जेन्ना क्लस्टर युनिवर्सिटी गोंयान स्थापन करपाचो वा पब्लीक युनिवर्सिटी म्हणून क्लस्टर कॉलेजीस करपाचो प्रश्न आयलो, कितल्यो जातल्यो, कश्यो जातल्यो आनी त्यो कित्याक जातलो हेजो विचार म्हाका दिसता साबार लोकांनी करपाचो गरज आसा. आनी चड आमच्या शैक्षणीक संस्थांतल्या लोकांनी करपाक जाय. आनी ताजे मुखार कितें जातलें, समजा तेजो इफेक्ट गोवा विद्यापीठ आमची चडशी पोस्ट ग्रॅज्युएट कोर्सीस हांगा चलयता, फाल्यां ते क्लस्टर कॉलेजींतले लोक भुरगे हांगा एकादो येवपाक शकपाना, ते म्हणटले आमकां थंयच पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा. सो हांगा इतली फॅसिलिटी आसा, हांगा इतले टीचर आसात, तांणी मागीर कितें करपाचें. हांगा समज इंटिग्रेटेड कोर्सीस सुरू जाले, ताका आख्खे गोंयच्यान भुरगे इंटिग्रेटेड कोर्स जेन्ना सुरू जाता तेन्ना 12वीच्यान सुरू जाता. आमचे कडेन ऑलरेडी आमी इंटिग्रेटेड कोर्सीस खूब सुरू केल्ले आसा आनी एकादे करपाचे आसतले, पूण सगळ्याच कडेच्यान भुरगे थंय येतले अशें ना. आमची एक पर्टिक्युलर कॅचमेंट एरिया ना. आतां समजा एक पणजेची कॉलेज आसा, तेजी कॅचमेंट एरिया ती आसता, केपेची कॉलेज ताजी ती कॅचमेंट. आमकां गोंय विद्यापिठाक सगळेच एंटायर एरिया इज कॅचमेंट एरिया. पूण जर भुरगे हांगा आमी तांकां कॉम्पिटिशना म्हणून आमी जर अंडर ग्रॅज्युएट केले जाल्यार थंयचे भुरगे हांगा येतले. सो इट इज ऑल्सो रिवर्स ड्रेन फॉर देम. सो ह्या गोष्टीचो विचार करून क्लस्टर युनिवर्सिटींनी जर जाता जाल्यार कसले कोर्सीस आनी ती कशे तरेन जावपा जाय, ताजें फॉर्मेशन कशे तरेन जावपा जाय हाजेरूय विचार जावपा जाय. पूण आज वी आर व्हेरी कॉशियस आनी वी आर ऑल्सो डिस्कसींग दीस पॉयंट कित्याक क्लस्टर युनिवर्सिटीचो प्रश्न अजून येवनाशिल्लो. आतां विधानसभेन आयला म्हणून आमची मिटींग जातली आनी ताजेर आमी डिस्कशन जातलें. तिसरो आनी आमकां सामको म्हत्वाचो आनी आमकां गंभीर परिणाम आमच्या विद्यापिठाचेर जावपा सारको प्रश्न आसा तो म्हटल्यार
एक्विजिशन ऑफ लँड ऑर लँड ट्रान्सफर बाय गोवा गव्हर्मेंट. गोंय विद्यापीठ आतां ह्या ताळगांव पठाराचेर जे आसा तेजी इतली जागा जी आसा तातूंत आमचे वेगवेगळे सेक्शन, आतां आमी आसा ती एकेडमीक सेक्शन एरिया, पूण आतां आमी खूब नवी डिपार्टमेंट्स वेगवेगळे कडेन बांदल्या आनी युनिवर्सिटी इज अ कंटिन्युअस बॉडी. ती वाडत उरतली, नवे नवे प्रोग्राम्स येतले, नवे बिल्डिंग्स येतल्यो आनी ताका लागून जेन्ना ही युनिवर्सिटी अस्तित्वात आयली तेन्ना इतलो जागो गोंय विद्यापीठा खातीर गव्हर्मेंटान दिलो, हे आमकां खूब आनंदाची गोष्ट आसा. आनी तातूंत शक्य जाता तेन्ना, गरज पडटा तेन्ना एडिशन आमचें चालत आसता कितें तरी नवीन करपाच्या वास्तूंनी. पूण आज जर ह्या विद्यापीठाचो जागो ऑलरेडी आमकां सगळे वटेच्यान एनक्रोचमेंट जाला आनी आतां ऑलरेडी एक मोठो वांटो हांगसरलो जर सरकारी कॉलेजांक शिफ्ट करपाक, जशें सीएमांनी पळय स्टेटमेंट केला, वापरलो जाल्यार ताजो गंभीर परिणाम विद्यापीठाचेरूय जातलो. आमकां कितें आमचे डेव्हलपमेंटाक जें कितें जाय तेंय मेळपाना. आनी दुसरें म्हटल्यार ही जी कॉलेजां हांगा येतली, ह्या आमच्याच कॅम्पसान आनी एक कॅम्पस दुसरो जावप इज मातशें म्हणजे एक विचित्र आसता. कॅम्पस विदीन कॅम्पस जर दे आर मॅनेजींग ऑन देअर ओन आनी आमच्या कॅम्पसान येवन ते वेगळी कॉलेज कशी जाता जाल्यार तातूंत खूब फावटी मागीर कॉन्फ्लिक्ट जावपाची शक्यता आसा. ताका लागून आमचो 4-5 वर्सां पासून असोच डिमांड आशिल्लो की जर खंयची कॉलेज हांगा येता जाल्यार इट शूड बी पार्ट ऑफ द गोवा युनिवर्सिटी. ताजेच एक स्कूल करपाक जाता. आतां समज आर्ट कॉलेज येता, म्युझिक कॉलेज येता, फायन आर्ट कॉलेज, बाकीचे ज्यो कोण कोण आसात वा बाकीची कॉलेज आसा आर्किटेक्चर, इफ दे आर रेडी टू कम दे कॅन बी अकोमोडेटेड हियर बाय कन्वर्टींग देम इनटू पार्ट ऑफ दीस युनिवर्सिटी. हो आमचो सिंपल पयलीं पासून डिमांड आसा आनी अजुनूय आसा. आतां सरकाराक हांगसरल्या जाग्याची गरज कित्याक भासली होवूय दुसरो प्रश्न आसा. म्हणजे हांव तितून चड खोलान वचपाक सोदिना, पूण जेन्ना पणजे शहरान फाल्यां तुमी इमॅजीन करा इतकी कॉलेज आसात, पणजे शहर शैक्षणीक एक वैभव अशें तुमी धरात. आज जर थंयच्यो कॉलेजी सगळ्यो काडल्यो, फार्मसी कॉलेज काडली, ही सगळी बाकीच्यो कॉलेजीस काडल्यो, फाल्यां पणजे उरतलें कितें? म्हणजे म्हाका आनी एकट्यान हो प्रश्न केलो, फाल्यां फक्त पणजे कसिनो उरतले आनी कसिनोक लागून पणजे गर्दी जाल्यार चलता. भुरगे जर कॉलेजान वयता जाल्यार जर ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी पणजेची एक सांस्कृतीक शैक्षणीक वैभव जर नश्ट जाता जाल्यार पणजेकारांनी हाजेर विचार करचो पडटलो. आनी कॉलेजे जेन्ना तुमी हांगा उलयतात ताचे कितलेशेच परिणाम परत त्या कॉलेजीचेरूय जातलो हे आमी जाणात. सो म्हाका दिसता सरकारान पयलीं हेजेर गंभीरतायेन विचार करपाक जाय. दुसरो प्रश्न आसा तो ह्या बाबतीन की जर तुमी कॉलेज हालयली थंयची, थंय आज त्या जाग्यांनी तुमी करतले कितें हो पयली प्रश्न आमकां आन्सर जायो. ती कॉलेज जर थंयची व्हेली, फायन आर्ट कॉलेज वा आनी खंयच्यो कॉलेज, तो जागो तुमी करतले कितें? थंय दुसरें कितें येतलें? एकेडमीक कितें येतलें काय आनी कितें नॉन एकेडमीक येतलें, वा ती आनी खंय तरी पीपीपी कोणाक दितले? हो प्रश्न म्हाका दिसता पयलीं सगळ्यांनी विचारपाची गरज आसा. आनी ताजें जर उत्तर आमकां जर बरें मेळत जाल्यार वी वील वेलकम. आनी ते कशे तरेन जावपा आसा दॅट वी वील थिंक. आमी अजून तेजेर कांय डिसिजन घेवना, कित्याक हें पयरूच आमकां कळ्ळां. वी हॅव टू पूट दीस पॉयंट अगेन टू अवर जनरल बॉडी मिटींग. वी वील टेक अ प्रॉपर डिसिजन. पूण म्हाजे हे जे प्रश्न आसात, आनी म्हणजे एक प्रश्न आसा गोवा विद्यापीठाक, आमी तो विचारला वायस चान्सलराकूय बी, की आमची रिक्वायरमेंट ह्या फुडाराचो आमचो प्लॅन कितें आसा हो आमकां पयलीं सांगात. त्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेतले. दुसरो, गोवा गव्हर्मेंट हांगा हाडून हांगा ते कित्याक हाडूंक सोदता आनी एक्झिस्टींग जागो तो कितें करपाक सोदता, आनी हांगा हाडले जाल्यार ते कशे तरेन त्यो कॉलेजी आमच्या युनिवर्सिटीन असिमिलेट जातल्यो, वा थंय मागीर ती क्लस्टर युनिवर्सिटी येतली. म्हणजे आमच्याच जाग्यार आमकांच एक कॉम्पिटिटींग युनिवर्सिटी जर हांगा हाडून बसोवपाचो प्रयत्न जालो, कितें एज पर सीएम स्टेटमेंट, तो म्हणटा फुडें सगळ्यो कॉलेजी आयदर सगळ्यो नॉन एफिलेटींग जातल्यो, क्लस्टर जातल्यो, वा इंडिपेंडंट जातल्यो. सो फाल्यां जर त्यो अश्यो हांगा चालू उरल्यो आनी फाल्यां आमकां आर्किटेक्चर हांगा जर स्कूल स्टार्ट करपाक जाय जाल्यार फाल्यां कितें जातलें, वा फार्मसी आमचे कडेन स्टार्ट करपाक जाल्यार कितें जातलें? फाल्यां आमकांय परमिशन मेळपाना. सो म्हाका दिसता हे सगळे विचार साधक बाधक विचार करून सरकारान फुडलीं पावलां घेवची. सिंपल गोश्ट म्हटल्यार ज्या जाग्यार ती कॉलेजां आसात थंय रिकन्स्ट्रक्शन करपाक जाता, ते मोडून टेम्पररी तांकां खंय तरी शिफ्ट करपाक जाता. हे आमी सांगपाची गरज ना. सगळ्यो आतां तुमी जुंता हावस तुमी मोडटात, थंय कितें तरी चलता. म्हणजे हांव चड उलोवपाक सोदिना ताजेर, पूण जेन्ना ते सगळें हें करतात तेन्ना कॉलेजी बांदनाच त्यो डायरेक्ट शिफ्ट कित्याक करपाक जाय हो आमचो प्रश्न आसा. आनी म्हाका दिसता थंयच्याय टिचरांनी तांच्याय संघटनांनी हाजेर विचार करपाक जाय. आनी तांचें फ्युचर, आमकां कोणाचेंच फ्युचर, तांचे सर्वीस कंडिशनूय आमकां चेंज जावन तांचेर कितें तरी इफेक्ट जाल्लो असोय नाका. सो एवरीबडी हॅज टू थिंक अबावट इट, नॉट ओन्ली वी. आमी जेन्ना हांगा विद्यापीठान आमकां फुडें जर
आमकां फुडें आमचे बरे प्लॅन आसतले आनी कितें आसतलें तेन्ना जर आमकां जागो मेळना वा हे सगळें करतना गोंय विद्यापीठाक ऑल्टरनेटिवली आनी कितें तरी मेळपा जाय हे सगळें जावं जाय कित्याक पयलीं आमच्या टिचर संघटनांनी असले खूब प्रयत्न ऑपोज केल्ले आसात ते ड्रॉप जाल्ले आसात पूण एक कचरा गार्बेज मॅनेजमेंट प्लांट जो आमचे गोवा युनिवर्सिटी जाग्यार तालिगांव पंचायतीन घेतलो आनी आमकां ऑल्टरनेट जागो ह्या सायडीन बांबोळे दिला तो जागो कांय वापरुवाक मेळना आमी हे सगळें पळयलां आज श्यामा प्रसादाचो विशय आसा तो आमी ऑलरेडी पयलीं काडलेलो तुमी जाणात ताजेरूय आमकां अजून सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळना ओन्ली आन्सर वी गॉट इज फ्रॉम सीएम इट सिम्स एज इन्फॉर्म टू अस बाय गोवा युनिवर्सिटीज इंटरेस्ट विल बी प्रोटेक्टेड आतां युनिवर्सिटीज इंटरेस्ट विल बी प्रोटेक्टेड म्हणजे कितें हेवूय आमी नकळो सो म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी आमकां आन्सर हाजेर सारके मेळपा जाय आमची संघटना हाजेर गंभीरतायेन विचार करता ज्यो कितें एक्शन वेदर इट इज थ्रू अशें मिटींग इन लेटर ऑर इन लिगल वी आर थिंकिंग ऑफ ऑल द रिकोर्सीस and we also need help of lot of people NGOs and others to save Goa University from all these crisis like situations कित्याक जेन्ना आमी सगळी संकटां बरोबरूच पळयतात तेन्ना आय थिंक इट्स अ क्रायसीस वी हॅव टू फायट फॉर इट वी हॅव टू टेक दिस मॅटर इन हँड स्टुडंट ऑल्सो शूड एक्चुअली नाव थिंक अबाउट इट आनी ताजेर फुडें जें कितें जातलें तें आमी पळोवया पूण इन समरी आज जेन्ना हांव तुमच्या मुखार आमच्या संघटनेच्या मार्फत उबो आसात तेन्ना आमी मेनली जो पॉयंट जो आशिल्लो मेन पॉयंट एक आशिल्लो तो जी डोमिसायल क्लॉज जो सरकारान दवरलो आसा ताका आज चेंज करपाची कसलीच गरज ना आमी काय मागूं ना आनी कोणें मागूं नाशिल्लो सो तो तसोच आसुनी तो गोंयच्या फायद्याक लागून आसा हांगसरले सगळ्याचे फायदे आसा आनी जर ते मेळना जाल्यार ताका रिलॅक्सेशन 3-4 फावटी एडवर्टायज करून घेवपाची तरतूद गव्हर्मेंट दिता सो तातूंत म्हाका चेंज करपाची ना दुसरे जे आशिल्ले ते जे टिचरांक आमच्या 2-3 केसीच्या नांवान आज जी मिडिया ट्रायल चालू आसा ती वी रिक्वेस्ट द प्रेस टू स्टॉप अँड ब्रिंग द अदर सायड ऑल्सो इन फ्रंट ऑफ दी पब्लीक आनी मागीर जे आमचे लँड रिलेटेड जे इश्यू आसा तातूंत म्हाका दिसता सरकारांनी आनी लोकांनी ताजेर विचार करपा जाय आनी गोंय विद्यापीठाक आज जी जाग्याची गरज आसा आज तुमी पळयलां IITन बी आतां जाग्याक झगडटा सो आतां जे जागो आमचे कडेन ऑलरेडी आसा तो जर गेलो जाल्यार फाल्यां आमकांय कांय मेळपाचें ना सो म्हाका दिसता जाग्याचो प्रश्न आसा श्यामा प्रसाद मुखर्जीचो प्रश्न आसा स्टेडियमाचो वा पब्लीक युनिवर्सिटीचो जो प्रश्न आसा ताजेर आमी परत फुडें जे कितें पावलां घेतले तुमकां अपडेट करतले पूण आज तुमी सगळे आयले आनी आमकां एक ही जी बाजू आशिल्ली आमची ती मांडपाक आमकां एक संद मेळ्ळी लोकां मुखार ताका लागून तुमचे सगळ्यांचे थँक्यू म्हणटा आनी आमचो सेक्रेटरी बाब श्री ध्रुव उसगांवकर हाका रिक्वेस्ट करता की एक इंग्लिशीन एक समरी एक दिवन वोट ऑफ थँक्स ताणें करचें सर एक तेज्या खातीर आतां तुमी सांगले की एका सायडीन न्हीद वचपाक जायना दुसरी सायड म्हणल्यार तुमची दुसरी सायड येवपाक इतलो टायम कितें जालो खंयची दुसरी सायड म्हटल्यार आतां तुमी सांगले न्ही आतां खुबशे ट्रायल जाले म्हणटा ट्रायल जाय सो दुसरी सायड येवपाक इतलो टायम कितें जालो पयली गोश्ट म्हटल्यार आमी काय हेजेर इन्स्टंटली रिएक्ट करूंक शकनात कित्याक वेन आमी जाणा इन्क्वायरी खूब चालू असतात कंप्लेन तश्यो खूब असतात ताजेर वी हॅव फेथ इन दॅट सो वी नेवर फेल्ट दॅट वी शूड इमिजिएटली रिएक्ट बिकॉज आमचो एक्चुली आमचे संघटनेचो तातूंत कांयच रोलूच नासता वेन इंडिविज्युअल इज अक्यूज ऑर वॉट एवर इट इज सो आतां जेन्ना आमकां दिसपाक लागलें हें चडूच जालां आनी आमी सुद्दां जेन्ना कसली भुमिका घेता तेन्ना पयलीं एज अ रिस्पॉन्सिबल बॉडी वी हॅव टू कन्सल्ट अवर टिचर्स वी हॅव टू टेक एवरीबडीज हें कित्याक फाल्यां हांवें म्हटलें ना अमको निर्दोश आसा तमको ना फाल्यां दुसरो टिचर दुखावतलो सो वी हॅव टू कन्सिडर एवरीबडी इट टेक्स टायम प्लस आमचें नॅकाचें चालू आशिल्लें आमी ऑल ऑफ अस इनवॉल्ड इन दॅट ताजे फुडें मागीर बाकीच्यो गोश्टी चालू असतात आनी आमच्यो मिटींग चालू असतात आनी हे सगळे हितूनी आमी आनी मदीं एसेंब्ली चालू आशिल्ली आमकां त्या दिसांनी परत हे विशय वाडोवन कित्याक एसेंब्लीनूय हे विशय आयल्यात अशें आमी पळयलां सो आमकां त्या वेळार ते परत चड एक्सप्रेस करपाची गरज नासली कित्याक मागीर इट कॅन बी ट्विस्टेड आनी मागीर बाकीचे इश्यू जाता सो आमी वी वेटेड अंटील दॅट इज ओवर सो टुडे वी थॉट दॅट वी वील इन्फॉर्म तुमचे आतां वायस चान्सलरान स्टेटमेंट दिलो विथ रिस्पेक्ट टू गोंयचे टिचर्स परफॉर्म वॉट एवर द परफॉर्मन्स देंवले म्हणून तुमी असोन क्लॅरिफिकेशन घेतले वायस चान्सलर क्लॅरिफिकेशन दिवंक ना आमकां कशें खबर दॅट दी रियली मेंट दॅट वे यू ऑल आर सेइंग वी हॅव गिवन हिम रिप्रेझेंटेशन सेइंग दॅट दिस क्लॅरिफिकेशन टू बी गिवन नाव ते प्रेसाक आमी आतां पयर आमच्या मिटिंगेनूय जनरल बॉडी मिटिंगेन आमकां अशी सुचोवणी आयली की वी हॅव टू टेल युनिवर्सिटी टू हॅव अ सॉर्ट ऑफ अ मिडिया
एक्सचेंजीस आणि टॉक अबाउट वेरियस तुम्ही म्हणता डेफमेशन जाता फ्रॉम द हय. मिडिया तर्फे हय. बट इफ क्लॅरिफिकेशन टायमार पावना दॅट विल कंटिन्यू इन जनरल गोवा विद्यापीठ चडशे कित्याकूच रिएक्ट करिना. आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की आमच्यो ज्यो गोष्टी बऱ्यो जाता त्यो ऑफिशियल लेवलाचेर पळय आज आमी काय भितर ऑफिशियली प्रेस घेवंक शकना. सो वी आर हॅव्हिंग इट हियर. पूण गोवा विद्यापीठ हें करपाक शकता आनी एक पिरियोडीक इंटरेक्शन विथ प्रेस आमी तांकां रिक्वेस्ट केला. पयर आमच्या जनरल बॉडीन हो ठराव पास केला आनी प्रॉब्ली इट वील हॅपन. तो सार्वजनीक तो तुम्ही म्हणले पळय हय. एक हे जाता बदनामी करपाचो प्रयत्न जाता युनिव्हर्सिटीचो एक पेपर लिकेजे बाबतींत हय. तो फॅक्ट फायंडींग कमिटी आशिल्ली पळय हय. ताणें रिपोर्ट लिकेज कसो केला भायर ते हांवें आतां विचारलें न्हू, तेच म्हणटा. तेजेर तुमी कितें करतले पण तेच म्हणटा आतां आमकां आज सुद्दां खबर ना की जो रिपोर्ट म्हणून जे कितें पेपरार आयला ते खरेंच त्या रिपोर्टाचो भाग आसा काय ना तो. दॅट दे हॅव टू फायंड आउट न्ही. इफ दॅट कमिटी वा हुएवर इज अपॉयंटेड इट तांकां दिसता की हो रिपोर्ट आमच्या हातान पावचे पयलीं वा तांचे कडल्यान खंय तरी लीक जाला जाल्यार समबडी हॅज टू टेक एक्शन ऑन दॅट. वी कॅनॉट बिलीव दॅट इट इज रायट नाव रायट. इट मे बी रायट ऑल्सो, वी डोंट नो. कितें आमी तेच मागला. सीएमान क्लॅरिफाय केल्ले आपणे तो रिपोर्ट पळोवंक ना आपणे वाचूंक ना म्हणटा त्या दिसा इवनिंग कसो आयलो काय म्हणटा. युनिव्हर्सिटी सो ते गव्हर्मेंटाचें काम न्ही, गव्हर्मेंटान अपॉयंट केल्लें आसा. आमी तेच मागतात की बाबा हो रिपोर्ट जर दिल्लो कोणाक तरी गव्हर्मेंट लेवलाचेर देर इज अ प्रोसिजर फॉर इट न्ही. आनी ते स्टुडंट्साक तेजे प्रेयसी म्हणून अशें डिफेम करपाचो प्रयत्न जालो तो. आमी ओवरऑल सगळे हे विशय तेकाच लावन घेतल्या की पळय एक तर एक चली स्टुडंटाचें नांव पब्लीश जावप, ताज्या नांवान वेगळे वेगळे तरेचे वेदर इट इज ट्रू ऑर फॉल्स आमी नकळो पूण ते पब्लीश जावप, आयडेंटिटी डिस्क्लोज जावप ह्योय गोश्टी तुमी जाण आसतले प्रेसाचे कशें वॉट आर द रुल्स अँड वॉट आर द लिमिट्स वीच शूड बी देर आनी हें सगळें करपा सारकें. सो आमकां ताका लागून आमी एडिटर्स गिल्डा कडेन वा प्रेस कावन्सिला कडेन आमकां ही गोश्ट मुखार हाडपाक जाय की वॉट आर द नॉर्म्स. एक अशी जर जेन्ना नांवां येतात आनी कोणाचेरय जर परिणाम जाता, ताज्या भविश्याचेर परिणाम जाता, त्या टिचराचेर परिणाम जाता जाल्यार म्हाका दिसता प्रेसानूय हेजेर विचार करपा जाय. आमी तुमचे कडेन खूब फावटी डिलींग करतात, वी नो ऑल ऑफ युअर रिस्पॉन्सिबल प्रेस, पूण एकदम जर एक्सक्लुझीव ब्रेकिंग म्हणून कितें दिवपाक लागले आनी कायद्याचो जर भंग जाता, नितिमत्तेचो भंग जाता जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी ताजेर प्रेसान पयलीं अंकूश हाडपा जाय. आमी वील अप्रोच. चडशी गजाल ही नॅकची जेन्ना टीम आयिल्ली त्या टायमार हे खुबसो इश्यू भायर आयलो. सो मुद्दाम म्हणून टार्गेट केला युनिव्हर्सिटी कशें. आमी होवूय पॉयंट डिस्कस केलो की आज जशें हांवें म्हटलें प्रायवेट युनिव्हर्सिटीज आर कमींग आनीक बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसा आनी आमी पळयलां. हांव नांव घेवपाक सोदना खंयच्यो ज्यो युनिव्हर्सिटीचे वा तांची कशी एडवर्टिजमेंट चलता एग्रेसीव तिवूय पळयल्या आमी. रायट फ्रॉम ग्रावंड लेवल दे आर ट्रायंग टू अशे भुरग्यांक अक्षरशः ओडून व्हरपा सारके ते सद्या तेंचे प्रयत्न चालू आसात. जशे पयलीं शाळांनी चलताले तशें आज हायर लेवलाचेर जाला आनी ताका लागून विद्यापिठाची जर बदनामी जाली जाल्यार थोडे भुरगे परत आनी खंय तरी वळटले. होवूय डाव आसूंक शकता. सो आमी तोवूय म्हटला मोटीव आनी तातूंत कोणी सामीलूय आसूं शकता जे तांकां एडवर्टायजी घेवन वा तांचे कितें तरी बरें हें घेवन ते करपाकूय शकतात. सो तो प्रश्न आमी ना म्हणनात, अशें आसपाक शकता आनी लोक ते रिलेट करता मागीर एडवर्टायजी कोणाचे असतात, नांव कोणाचे पिड्डे जाता हें सगळें पळयतात. सो म्हाका दिसता हांवें तेजेर उलोवपाची गरज ना पूण लोकांक तें सगळें कळ्ळां. तर तुवें एक म्हणला हे युनिव्हर्सिटीच्यो जे कोर्सीस आनी हे आसा ते प्रायवेट युनिव्हर्सिटी येतात तांकां सरकारान आमचें हें दिवचें न्ही म्हणून. आतां एक बेतूल हांगा एक परोल युनिव्हर्सिटी म्हणून येता ताजेर तुजें कितें. हांवें जे म्हणजे पयर सीएम असेंब्लीन उलयल्ले तेन्ना तांणी वेन ही वॉज सपोर्टींग वेन ही वॉज प्रेजेंटींग द बील तांणी स्टेटमेंट केलें आयकल्लें की ह्यो ज्यो युनिव्हर्सिटी जाल्यात त्यो गोवा विद्यापिठान वा गोंयान जे कोर्स ना ते स्टार्ट करतले म्हणून. आतां परोल युनिव्हर्सिटीचे आमी अजून कांयच पळोवना ते कसले कसले कोर्स ऑफर करता ते. पूण ते जर नर्सिंग करता जाल्यार आमचे कडेन नर्सिंग आसा. ते जर फिजिओथेरपी करता जाल्यार आमचे कडेन फिजिओथेरपी आसा. हांवें इतलें आयकलां की असले कोर्स ते चालू करता म्हणून. पूण ते कोर्स जर चालू करता जाल्यार ऑलरेडी ते आमचे कडेन आसात. सो नवे कोर्स कसले ते आमी नकळो. आनी आमी अशें आयकलें की पयर पब्लीक युनिव्हर्सिटीच्या बाबतींत स्टेटमेंट जालें की ह्यावूय हितून नवे कोर्स सुरू जातले. सो म्हाजो क्वेश्चन आसा एक्झिस्टींग जे टीचर आसा समजा कॉमर्स शिकोवपी वा मॅनेजमेंट वा सायन्स शिकोवपी ते दुसरो कसलो कोर्स स्टार्ट करूं शकतले. क्लस्टर जातो टीचर तेच उरतले. पूण रामराव तुका दिसना कॉम्पिटिशन आसता तेन्ना स्तर वाडटा. आमी कॉम्पिटिशना भिना. वी डोंट वरी अबाउट कॉम्पिटिशन. पण अननेसेसरी अनएथिकल मार्गाचो वापर करून ते कॉम्पिटिशनान जर
एक तितून आपल्याचे फायदो करून घेतलो. वी आर अगेन्स्ट दॅट. आमकां कॉम्पिटिशन, वी आर नॉट बॉदर्ड ऑफ कॉम्पिटिशन, वी आर कॉन्फिडंट ऑफ अवर एबिलिटीज. बट द प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी जर राहिले कांयच्या जाग्यार कांयचे स्टुडंट्स आसात हांगाची प्लेसमेंट मेळना, तांकां प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीन जर मेळ्ळें जाल्यार कितें प्लेसमेंट मीन्स नॉट प्लेसमेंट मीन्स एडमिशन आमचो कांय आक्षेप ना न्ही ताका. आमी नाका म्हणना प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी आमी खंय अपोज तश्यो करूं ना, पूण त्यो करतना विचार करून एज अ गुटा प्रेसिडेंट इफ वी टॉक, आमकां तसो व्हडलो ताजो हें जायना, पूण गैरप्रकार जावचो ना इतलेंच. आनी कित्याक हांगा गोंयांत जालें कितें, आतां प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी, वॉट वॉज द मोटीव सेंट्रल गव्हर्मेंटांनी आमचो हांगा वर्ल्ड क्लास युनिव्हर्सिटी भारतांत हाडपा सारक्यो. आतां वी आर वेटिंग फॉर दॅट. वर्ल्ड क्लास युनिव्हर्सिटी आयल्यो जाल्यार वी वील बी व्हेरी हॅपी. पूण तेज्या नांवान जर भलतेच कोण तरी हांगा युनिव्हर्सिटी घालतात आनी त्यो युनिव्हर्सिटी अश्यो आतां अशें आयकलां की पयर एक प्रोविजन जाला की तांचो कॅम्पस आतां सद्या बांदीन जाल्यार कोता येता एक टेम्पररी ऑफ कॅम्पस करपाचो आनी तांणी कोर्स स्टार्ट करपाचे. आतां फाल्यां नर्सिंगा सारको कोर्स वा फिजिओथेरपी सारको कोर्स सादे 1-2 रुमांनी कसो सुरू जातलो. सो भुरग्यांनी ते पळोवपा जाय न्ही, आनी तांकां जर फ्युचर प्लेसमेंट ते गॅरंटीड दिता, भुरग्यांनी अशें थंय आमकां कांय ना, बरें शिक्षण मेळटा जाल्यार वचूं न्ही. सरकारा कडेन एक ऑप्शन ना जेन्ना ते म्हणटा की जे कोर्सेस ना ते प्रायवेट हितून हाडटले, पूण तेंचे कडेन आनी एक ऑप्शन आसा ते म्हणजे ऑलरेडी स्टार्ट केला तेंच्यांनी. ते ऑक्सफोर्ड युनिव्हर्सिटी टायअप करता, टाटा हेजे कडेन टायअप करता, त्या प्रमाणे टायअप करून ते कोर्सेस हाडूं शकता, ना की न्यू युनिव्हर्सिटी. एक्चुली तो सरकाराचो प्रश्न. म्हणजे दे हॅव व्हेरी गुड एबल एडमिनिस्ट्रेटर्स, डिसिजन मेकर्स. तांणी बरे बरे MOUs केल्ले आसात इंटरनॅशनल नॅशनल संस्था कडेन, आनी ताजे मार्फत एक्चुली जर तुमी आज पळयत जाल्यार हायर एज्युकेशनाचो स्तर आमच्या गोंयांत खूब इम्प्रूव जाल्लो आसा. ओवरऑल टिचरांकूय खूब बेनिफीट मेळ्ळो आसा. आमी ते पयर आमी नॅकाच्या वेळार आमी तांकां सांगलें की बरे बरे स्किमी आमच्या टिचरांक आसा. इफ यू कम्पेर टू अदर प्लेसीस पे स्केली हे सगळें इम्प्लिमेंट करता. आनी म्हाका दिसता हें सगळें चलतना प्रायवेट युनिव्हर्सिटी हाडून आमचे कडेन तितली हेंवूय ना, पॉप्युलेशनूय ना गोंयांत की इट कॅन सस्टेन सो मेनी युनिव्हर्सिटीज, प्रायवेट युनिव्हर्सिटी, पब्लीक युनिव्हर्सिटी, स्टेट युनिव्हर्सिटी. सो ऑब्वियसली मागीर खंय तरी भायले भुरगे येतले, हायर फीज पे करतले. सो फीज इज इफ इट इज जस्ट वन एस्पेक्ट, जाका खूब फी पे करून शिक्षण घेवपाचें आसा, मेडिकल सुद्दां समज, ताका जर तें मेळ्ळें तो फुडें कसो डॉक्टर जातलो आनी कितें जातलें तें आमी नको, तें लोकांनी चिंतपाचें. आतां गोंयचे खूब लोक भायर वयता हें आमी आयकलां, पूण ते कित्याक वयता आमी नकळो. आनी हांगा सीट कमी आसात एखाद वेळ, तेवूय जाता. पूण आमकां तितून पडपाचें ना. पूण वर्ल्ड क्लास युनिव्हर्सिटी जर आयल्यो, वी आर व्हेरी हॅपी, वी वील वेलकम देम. आतां आमचे कडेन हांगा IITs आसा, NIT आसा, वी आर वर्किंग वीथ देम. बीट्स सगळ्या कडेन GIM, वी हॅव व्हेरी गुड टाय अप. दीज आर क्वॉलिटी इन्स्टिट्यूट्स अँड वी हॅव नो लेट्स से हे फॉर देम. ध्रुव आमचो सेक्रेटरी. So as our chairman has said, so Goa University has just received a NAC A+ rating, for which we are really proud, and this is a reason for us to celebrate. And also our senior faculty, Professor Kaustubh Priolkar, has been appointed as the director of the UGC Department of Atomic Education in Indore. He was felicitated at our general body meeting which we held 29th July. on the 29th of July, and we took up many of the issues that were being discussed in the press. So the first one was the domicile issue, which was the result of an interview that was published in the press just before NAC. So we took this up, and as faculty members of Goa University, we stand united regardless of domicile, whether it is Goan or non-Goans. All faculty members have worked really hard to acquire or to secure this NAC grade, and we took an interview with the Honorable Vice Chancellor of Goa University to seek a clarification on this, and we were told that because of the many faculty members who are retiring and many young faculty members who are there in Goa University at the moment, the replacement will take time and it will take its own course. So until then, if the domicile clause can be relaxed, so again that is not in our hands, so we are not against the government rules either, so that will again take its own course. So we also took up the issue of the defamation of certain faculty members. So
the process is in course and will take its own course. So once it's the official report is out, it will be informed. We also took up the issue of land acquisition, so which our president has elaborated. So again, what the consequences of that will be on Goa University, that will remain to be seen. So everyone will have to think about it and reflect long and hard on these issues. So we thank you for the एक ग्रुप